US. नमस्कार. आयच्या ग्राउंड झिरोक तुमकां सगळ्यांक येवकार. खूब विशय आसात, पण ज्या विशयाचेर फाटल्या 2-3 दीस गोंयभर चर्चा चालू आसा तो म्हळ्यार नव्या मोटर व्हेकल एक्टाचो विशय. आनी चर्चा कित्याक चालू आसा कारण फायन इतली वाडली ती पळयतकीर आमकां सगळ्यांक भंय दिसता. अरे हेल्मेट घालना जाल्यार इतली फायन, सीट बेल्ट घालना जाल्यार इतली फायन. आनी तितल्याचेर ना, ते दुसरी फावटी जर परत सापडलो जाल्यार दोबरात तिबरात अशी फायन. सो ते पळयतकीर खूब जाणांचे कलकल आयला. आनी इलेक्शना टायमार बी जेन्ना लोकांचेर असो कलकल येता तेन्ना अकस्मात राजकीय पक्षांचेरय कलकल येवपाक लागता. आनी तातूंतल्यानच एक गजाल जी घडल्या की आज सरकारान नोटिफिकेशन इश्यू करतकीर की 1 मे सावन आमी हो कायदो आनीक नवीन फायन्स अंमलांत हाडटात म्हण भारतीय जनता पक्षाच्या अध्यक्षान सांगलें की हें लोकांक परवडपाचें ना म्हणून. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा की इलेक्शनां आसात 5 म्युनिसिपालिटीची. अशे वेळार नवीन गुदिनो जाणें 2 दिसां पयलीं सांगिल्लें की हें इम्प्लिमेंट करपा शिवाय आमकां पर्याय ना म्हणून तांणी सांगलें की बाबा आमी हो अभेयन्साक दवरपा खातीर केंद्राक पत्र बरयतात म्हणून. सो इलेक्शन जेन्ना येता तेन्ना म्हाका दिसता वोट्स बिकम मोर पावरफूल दॅन लॉ. पूण हो कायदो बरो काय वायट, गरजेचो, ह्यो फायन्स जस्टिफायड आनी कितें आहा वस्तुस्थिती, ह्या गजालीचेर आमी आज भासाभास करतात. आनी स्टुडियो आमचे बरोबर आसात गोवा कॅनाचे कन्व्हिनर रोलंड मार्टिन्स. रोलंड, वेलकम टू द स्टुडियो. सगळ्यात पयली गजाल हांव ह्याच गजाली वेल्यान सुरवात करता. हे कायदो अभेयन्साक दवरप म्हणून जो प्रकार आसा तो कितले दीस आमी करपाक शकतात? ऑलरेडी आमी इतलो डिले केला, आनी कितलो डिले करपाक शकतात? आनी बरी कितें ह्या कायद्याचें, वायट कितें, एंड देन वील गो इन टू द डिटेल्स ऑफ इट. पयल्या सुवातेर आमकां लक्ष घालपाक जाय की हो कायदो कित्याक आनी कशा आयलो. ग्लोबल रोड सेफ्टी डेकेड हो युनायटेड नेशन्सान पयलें थारायलें 2011. 10 वर्सां गेलीं, तेजे उपरांत सेकंड ग्लोबल डेकेड हेज स्टार्टेड. सो गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया हेज कम आउट विथ दिस नोटिफिकेशन बिकॉज इट इज एन इंटरनॅशनल डिसिजन टू take road safety very, very seriously because too many people are dying. Now the question is, how do you bring in law? How do you implement law? How do you take care of your constituency? This is a challenging process. And I would say no government will be able to handle it so easily. Therefore, I feel the time has come. In fact, at our State Road Safety Council, I was the one to move a resolution to Honorable Minister as chairperson to as early as possible implement this notification. For what reason? Because today it's black and white. It is very clear that it is now like a menu card. If I want to eat biryani or I want to eat bhaji puri, the rates are given there. I have to decide. Now the question comes is that if I am a low calorie person, if I want to maintain my thing, I will eat little and carry on. But if I am a person who likes to have a good time, I will go for biryani and the works of it. So here it's a very challenging part where the voter is also a consumer. The other day we were discussing this issue that how do you present the pros and cons? There has to be a total presentation on this, in the sense a total holistic picture, that if I do not wear a helmet and I have an accident, are we aware today that the police have to fill in nearly 18 forms to record that data of that accident? Earlier this was not there. From the 1st of June, wearing an ISI mark helmet becomes automatically compulsory because storage, sale, distribution, everything will stop of non-ISI mark helmets. So you see, the consumer who is also the rider, the owner of a bike, the prospective purchaser of a bike is thinking, what should I do? Now, saying that the law will be in abeyance doesn't put the consumer in any better position. The time has come that the law has been notified. 1st of May it has to be enacted. The ball is in the court, not of the government, I would say at this point of time, but on the rider and the consumer. Because
after nearly 1.5 years or so, close to 1.5 years, we have been deliberating about keeping it abeyance, reducing the fines, etc. Then finally legal opinion has come very clear, it's not possible. So now we have got what we were asking for so long, a black and white picture in front of us. Yeah. Okay, implementation, there may be some gray areas. There will be allegations that somebody was asking for money, this, that, yeah. All that has to be factored into by having a proper grievance redressal system. But I tell you, we have now faced with a harsh reality. Do we want to put our road safety scenario in order or not? This is the एक हांव तसो I'm asking a very सामान्य मनशाच्या तकलेंतलो प्रश्न हय की ह्यो ज्यो फायन्स आसात हय they are increased 5 times, 10 times. And if you are found without helmet or seat belt for the second time, they're going to 15 times or 20 times. Yes. He ji rise asa. Yes. For these small violations. Yes. Is it justified? See, if you look at this debate, it has gone on internationally. And internationally, there has been a conclusion that only hefty fines are a solution. Now, the hefty fine helps me to be more disciplined. This has been the logic. Of course, you bring then cameras, you bring all sorts of gadgetry, speed governors, interceptors, all this is additional material. But hefty fines doesn't mean that you have to pay those fines. Hefty fines means, am I willing to contribute negative revenue to the government? This is the question. And therefore, I feel today, this is not an issue of just a rider. It's an issue of all families. It's an issue of all members of GCCI, all the clubs. Everybody has to get involved. That it's a now or never kind of thing where we have to decide, am I going to, break the law? When I know the law is going to be so, breaking the law is going to be so costly. परत हांव 1,000 फारीक करतलो जाल्यार म्हयन्या म्हजे 5,000 वयतले कश्टाचे पयशे ते सो ह्याच बरोबर थोडे लोक अशे थारावंक शकता की बाबा छोड आय एम अ फॉरगेटफुल पर्सन ते सीट बेल्ट घालूंक आनी हेल्मेट म्हाका यादूच उरना चल हांव फाल्यां बसीन प्रवास करतलो सो देर इज another proportionate thing that has to go together with it, and that's why Niti Aayog actually has pushed very hard that last mile connectivity has to be taken up. A mobility task force has been set up in the state of Goa. That it is not moving in that direction is a different matter. But all this has to be seen in that context. And therefore, very clearly we knew that this is going to come, and we started our work long time back and put in place the formation of road safety and traffic management committees in every panchayat and municipality. In fact, we just had discussion with the SP of traffic the other day that they have to write to the grassroots now that, Baba, what can we do to make people be safe on the roads? See, it is, आमी एक बटेन seat belt म्हणटा, पण actually it is a safety belt. It is not only for the front seat, it's also required for the back seat. So as we move forward, the negative part will be, अरे, म्हाका चड पैसे भरचे पडटले. But let us look at the positive side. The positive side will be there is going to be a lot of societal pressure to deal with it. And I would point out that it's a very opportune moment की कोविडाच्या टायमार हे चल्लां. आतां आमी लक्षांत घेवया. आयज आमी सांगता मास्क घाल, सॅनिटायझर यूज कर, सोशल डिस्टन्सिंग कर. इट इज द सेम थिंग. वापरना जाल्यार तुका फायन पडटा. So how are we trying to develop that concept? I think the biggest concern हांगा प्रत्येकाची तकल्या भितर जी आसा ती म्हाका दिसता की मॅक्झिमम लोकांक पुलीस कित्या खातीर धरता. मॅक्झिमम लोकांक धरतात सीट बेल्टा खातीर, मॅक्झिमम लोकांक धरतात हेल्मेटा खातीर, ओव्हर स्पिडिंगा खातीर सुद्दां आमगेले रेअरली धरतात. इवन आमगेले रेड लायट जंप करपा खातीर रेअरली धरतात. बेजीक गजाल म्हणटा ती हेल्मेट, सीट बेल्ट आणि बारीक बारीक गजाली थंय धरिल्ले कडेन मागीर आनी एक 4 गजाली मेळू त्यो मागीर मेळटात. बट प्रायमा फेसी आमगेली इन्स्टिंक्टिवली जो पुलीस हात दाखयता तो दाखयता ह्या गजाली खातीर. अँड दीज आर मायनर वायलेशन्स, इम्पॉर्टंट फ्रॉम रोड सेफ्टी पॉयंट ऑफ व्यू, बट मायनर वायलेशन्स. आणि तांची जंप जी सद्या आसा ती फ्रॉम 100 to 1000. सेकंड टायम जर जाता जाल्यार आनी कितले तरी पटींनी चड. डू यू थिंक दीस एक्ट्स एज अ डिटरंट or this will get caught in the politics of everything की लोक पिकार जातले इलेक्शनाचे वर्स आसूं आता मागीर पळोवया.
आणि लोकूय आमगेले सिरियसली घेनात ह्यो गजाली म्हणून तर इतली सरकाराक केसी मेळत आसात. या सी म्हाका तरी दिसता की हो कायदो टोटल कायदो म्हणून पळोवपाक जाय. ड्रंकन ड्रायव्हिंग इज वन इश्यू, non driving without a license issue, parents giving their vehicle to children. There are many aspects in that. So government may be less focused on the helmet issue right now, let's suppose, but tightens up the other things. The point here is that it may not be possible to enact all the sections of the notification at one time. And therefore now the Supreme Court Road Safety Committee has specifically mentioned that there has to be a monitoring cell which has been just appointed in both districts की कशे तरी आमी हो कायदो वापरचो आणि जे लोक मरतात ते कमी करचे. Now it is a fact that people are dying because of wearing fake helmets or not wearing helmets, but proportionately there are other causes of death also. So drunken driving is an issue and therefore speed is an issue. So आज आमचे कॅमेराज इतले इफेक्टिव्ह जावंक ना, आमचे स्पीड गव्हर्नन्स तितले आसा ना आमचे बरोबर येवपाचे आसा. We are not having the alcometers effective because of COVID. So a lot of these things have to come on the road. आमचे म्हणणे कितें आसा की हे 3 महिने एबेन्स जे शब्द वापरले आमी म्हणटा ते 3 महिने एग्रेसिव्ह अवेअरनेस करपाचे. स्टॉप द पर्सन, टेल द पर्सन बाबा तू हेल्मेट घालना, तू फेक हेल्मेट घालता. दिस इट सेल्फ इज अ ह्यूज सांगपाचें की परत जर तूं मेळ्ळो 2-3 महिन्यांनी तुका इतली फायन पडटली. So when we say abeyance, I think we can look at the positive side. As an organization concerned about road safety, we have been saying from day one that once the notification comes, 3 months from that date, there has to be an aggressive awareness. Even आमच्या हेल्मेटाचो तोच विषय आम्ही घेतला. जून 1 तारखेक आसा म्हणून आज मुद्दम तुझ्या स्टुडियोन हो विषय हाडला. हो जो आम्ही आज पळयता खुबश्यो बायलो ह्यो म्हणजे अर्धे हाफ वॉटरमेलन म्हणतात तशें घेवन भोंवतात. ना दिस इज अ फेक हेल्मेट. वाय पीपल आर युजींग, म्हाका फायन पडचे म्हणून हांव वापरता. आय वॉन्ट टू आस्क यू दिस, फेक हेल्मेट हो शब्द जेन्ना तुम्ही वापरतात, वॉट इज अ फेक हेल्मेट? हाव आय एम अ कॉमन मॅन, एक्झॅक्टली हांव हेल्मेट घेवपाक वता, म्हाका कशें कळटलें की तुमगे फेक कितें आनी खरी कितें, आनी फाल्यां मागीर हांव जर तें घालून गेलो हे नवीन कायदो तुमी लायतले, म्हाका आडायतले आनी म्हाका सामकी हजारांनी रुपयांची फायन मारतले. तेका लागून हाव एज अ कॉमन मॅन आय शुड अंडरस्टँड दॅट वॉट इज अ फेक हेल्मेट and what is a real helmet. Yeah, so that's why I brought both in to just give you an idea. या दोन्ही हेल्मेटान पळयत जाल्यार हो एक फेक हेल्मेट. कित्याक आमी फेक म्हणटा की ताका ISI मार्क ना. ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड जो क्वालिटी मार्क घालता आनी म्हणटा दिस इज अ गुड प्रॉडक्ट, अ प्रॉडक्ट विच इज सेफ. बिकॉज सी आमी हे जर बॅन करीत ताका कांयच सेफ्टी ना तितून. सो आतां ह्या हेल्मेटान ISI मार्क आसा, ब्रँडेड हेल्मेट, पूण हांगा विषय कितें आसा, ओवर चार्जिंग इज गोइंग ऑन इन द मार्केट. तेदूच आमी सांपडला आनी वी हॅव फायल्ड कंप्लेन्स एक्सेट्रा. सो इट हॅज टू गो हँड इन हँड. पीपल हॅव टू नो वाय आय एम वेअरिंग अ सेफ्टी गियर ऑन माय हेड. जशें आमी आतां बोट रायडाक वयता कित्याक हांव लायफ जॅकेट घालता, लायफ जॅकेट कित्याक घालता, कारण आय हॅव टू सेव माय सेल्फ फ्रॉम ड्रावनींग. हे अवेरनेस लेवल वाडोवपाक जाय आनी ताका लागून कितें जावपाक जाय, नॉट फ्रॉम द हेड ऑफिस, नॉट फ्रॉम जुंता हाऊस वेर आवर डिपार्टमेंट इज, और आमचे आल्तीन वेर द ट्रॅफिक हेडक्वॉर्टर्स, इन एवरी पंचायत, इन एवरी म्युनिसिपालिटी. आनी म्हाका दिसता देर आर इनफ ऑफ पंचायत मेंबर्स, कावन्सिलर, कॉर्पोरेटर्स, भरपूर लोकांक खबर आहा की हेजी गरज कितें आहा. फक्त कितें आहा, स्थानीक लेवलाचेर हें काम करपाक जाय. वयरसून ऑर्डर दिले म्हूण तूं कर ना कर अशें जावपाक जायना. एंड देरफॉर आय फील एट दीस पॉयंट ऑफ टायम role of the media is very, very important. Yeah, absolutely. Wherein print and audiovisual media has to repeatedly focus on what is the benefit of all this. See, even on the question of insurance. Now, a lot of people are not aware. Wearing a fake helmet, having an accident, फाल्यां insurance company म्हणटले कितें, कायदेशीर तुवें सांगता ते प्रमाणे हेल्मेट वापरूंक ना, वी आर नॉट सेटलिंग युअर क्लेम. ना दिस ऑल्सो हॅज टू बी स्पोकन टू द पीपल. म्हणजे there are consequences, exactly, exactly. Now therefore it should go beyond the realm of political parties and go into the social world, social field. If it remains with the politicians, what people will say,
कितें तरी फायदो आसा म्हणून करता. हय सो डे वन रिपोर्टर आस मी एक हेल्मेट विकले जाल्यार कोणाक 200 रुपया कमिशन मेळटले. सी दीस इज सो मच इन आवर हेड. सो वी हॅव टू मूव अवे फ्रॉम दॅट. अदर व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट इज दॅट देर आर अदर फॅक्टर्स इन द ट्रान्सपोर्ट सेक्टर which have to be dealt with. For example, आमचे रेंट अ बाईक very important part for tourism. So rent a bike as a whole business have to get involved. की बाबा आमी बरे बिझनेस करता, आमी सगळे आमच्या बायकाक आमी एक लेबल घालता मेंबर ऑफ द एसोसिएशन, आमी ISI मार्क हेल्मेट दिवया. आज कितलेशे टुरिस्ट फेक हेल्मेट घेवन भोंवता म्हणजे नॉन ISI मार्क हेल्मेट. सो ह्या दृश्टिकोनासून म्हाका दिसता गरज आसा for everybody to get involved and also point out the mistakes. See, we cannot say that there will be no mistakes. It's not, there will be problems. पण आता गरज आहा की this has to go beyond the political parties, beyond just the elected representatives, and it has to get into the educational field, it has to get into the commercial organization, banks, offices have to decide, and therefore आम्ही Bureau of Indian Standards already poster मागलेले आसा की what is ISI mark helmet, why it is important, and there will be a massive campaign. No doubt. म्हाका हातूंतली एक मुद्दम जी फायन म्हाका जी पर्सनली खूब आवडली. जनरली अशें फायन बीन म्हणटा म्हाकाय मातसो कलकल येता, कच्च जाता, आडायलो पुलिसेन जाल्यार भंय दिसता. सो एक जी फायन म्हाका आवडली खूब बरी आसा की नॉट गिविंग वे टू एम्ब्युलन्सीस ऑर फायर ब्रिगेड. Yes. द फायन इज 10,000 रुपीज. आमगेले खूब जाणांक कसली मस्ती करपाची संवय आहा. म्हणून आमी सांगतात की जर एम्ब्युलन्साक किंवा फायर ब्रिगेडीक जर रस्तो दिलो ना, आडायली आणि उगीच जर तुगेली चॅटिंग करपाची जर पर्याय केली 10,000 रुपया फायन आसा. आणि दुसरी जी फायन आहा जी म्हाका आवडली बिवडली हांव म्हणना, बट जी फायन जर पळयल्यार सामकी लॉजिकल दिसता ती म्हळ्यार जर एक अंडर एज भुरगो जर बायक चलयतना मेळ्ळो किंवा गाडी चलयतना मेळ्ळो जाल्यार हीज गार्डियन अँड ओनर ऑफ द व्हेकल would be deemed guilty. Yes. And would pay steep fine of 25,000 rupees, 25,000 underage जर मेळ्ळो जाल्यार गाडी किंवा बाईक चलयतना with imprisonment up to 3 years. And also the registration of the vehicle will also be cancelled. रोलंड बाब आमी दोनीचेर या. पयलीं म्हळ्यार एम्ब्युलन्स आनी फायर ब्रिगेडीक हें दिवपाची मस्ती आमची, ताका 10,000. आनीक जर कोणे बापायन किंवा गार्डियनान किंवा आवयन जर त्या भुरग्याक एज जाल नासतना जर गाडी दिली जाल्यार 25,000 आणि 3 वर्सांची इम्प्रिजनमेंट आणि रजिस्ट्रेशन ऑफ द व्हेकल कॅन्सल तरी परवडटा. हे 25,000 आणि 3 वर्सां कशी परवडटली लोकांक? ना आता एम्ब्युलन्साचो विशय. आमी जर एक्सिडेंट विक्टिम जायत आमी त्याच एम्ब्युलन्सान वयतले, त्याच हॉस्पिटलान वयतले. सो द पर्पज ऑफ पुटिंग अ ह्यूज फायन is to act as a deterrent. Now the question is, together with that, there has to be a lot of awareness. Zaite already this should not be looked upon as a revenue generating exercise. So that's why very important is कितले awareness समाजा भितर जाता, जागृताय जाता ही चड गरजेची. आता ह्या दृश्टीन म्हाका दिसता सगळे हॉस्पिटल, all hospitals, all doctors, IMA, everybody has to get involved in this because this has to go together with the Good Samaritan law. आता खूप लोक गुड समॅरिटन लॉ पास जाला, सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर पास केले, तेजे आमी कांयच फोकस जावना. गुड समॅरिटन लॉ सेज वॉट, if you are pick a victim from the road and take him to the hospital, you are protected. Now both of the things should go together. See, right now what is happening is मातशे रेव्हेन्यूचे चड फोकस जालो, फायन्साचे चड फोकस जाला. सो लोकांक मातशे भिरांत पडले, अरे टार्गेट दिवपाक लागले ना, म्हणजे आमकां फक्त तालाव. दुसरें, for example, parents giving their children vehicles. Now I think this is a very challenging issue. All parent teachers associations, and that's why I'm saying or timings oila boro vegi ela before the new academic year, so that parent teachers association, headmasters association, managements of institutions have to sit down and say, Baba, how are we going to take this forward? Because this is a very, very important thing. It is going to affect the life of that child. So once and for all, you see. So if these are the kind of aspects which have deterrents which have come in this notification, आता गरज आसा म्हाका दिसता की ह्या विशयाचेर चड फोकस दिवपाचे. आनी सीट बेल्ट घालना, हेल्मेट घालना म्हणून तालाव मेळटले हेच जर आमी उलयले जाल्यार द holistic issue of road safety and this notification will be lost. We have to bring in the other factors.
आणि त्याच बरोबर म्हाका दिसता की ऑल द ट्रान्सपोर्ट ऑपरेटर्स हॅव टू ऑल्सो सी अबाउट सेफ्टी. आता बाकीचे विषय जे आसा, फॉर एक्झाम्पल देर आर दीस प्रोट्रुडिंग रॉड्स, रोड रोलर्स, खुबशे विशयाचेर आसा. करेक्ट. पूण त्या बरोबर जर आमी जर भासाभास करना कितें जातलें, फक्त फायन फायन फायन, म्हणजे this entire road safety is linked to fines. Fines is only one deterrent. Yes. Road safety that is not the sole intention of the act. Exactly. And as the other day we were discussing about, patching up the potholes. Yeah. I think this notification is actually patching up a pothole in the law which was long overdue. And म्हाका दिसता आज गरज आहा कि we have to start looking at our notifications, looking at all the amendments that are there, put it together, have a very important sensitization. म्हाका मुद्दाम विचारपाक, कारण जनरल पब्लीक सामान्य मनशाच्या तकल्या भितर हे प्रश्न येतात की फाल्यां समजा हो लॉ इम्प्लिमेंट जालो आनी ताका आडायलो, कितें तरी मेळना, जाल्यार एक भंय तकलें आसता की करप्शन रस्त्यावेलें वाडची ना, की हेल्मेट घालना म्हण 1000, जाल्यार आज तुगे कशें आशिल्लें 100 रुपया कोणी तरी दितालो, 100 रुपया दिवया गेल्या सरकाराक गेले म्हणून. 1000 जेन्ना जातले तेन्ना बरो पीच येतलो तकलेर. तेन्ना जर त्या सायडीच्या मनशान जर म्हळें, जो आडायत ताणें, की चल रे 500 दी आनी होच मेकळो जा म्हणून, तुका दिसना ह्या बोवाळा भितर सरकाराचो रेव्हेन्यूय वाडपाना, करप्शन वाडटलें म्हणून? खंयचो कायदो काडटा न्हू त्या टायमार करप्शनाचो विशय येतलोच. ताका लागून आमी ऑलरेडी ह्या दोनी डिस्ट्रिक्ट कावन्सिला मुखार हो विशय घालपाक रिड्रेसल मेकॅनिझम, कशें जर कोण पयशे मागता, इमिजिएटली आय कॅन फायल माय कंप्लेन अँड एक्शन शूड बी टेकन. सी, इन्क्रीजिंग द फायन्स मीन्स ऑटोमॅटिकली लोकांच्या मनान येतले की करप्शन वील इन्क्रीज. सी, दिस इज द कॉमन थिंकींग इन इंडिया. ओके, सो त्या दृश्टीन म्हाका दिसता काम करपाक जाय, that is, there is no doubt about it. And we have to build the confidence in the minds of the people that road safety is a real issue. It for Goa and people living in Goa as a tourist destination. See, Janna Supreme Court an order pass केले. I will just only want to show one or two things. हे आता केन्नाच अशें आमकां स्टॅटिस्टिक्स मेळनासले. आमी कितल्या लोकांक सांगले की इतले लोक मेले, इतले ह्या तालुक्यान, ह्या तालुक्यान. Nobody is to believe. Today Supreme Court Road Safety Committee has said publish the statistics. आणि दर वर्सा हो पुस्तक येतलो showing where the accidents have taken place, how many males, how many females, senior citizens, pedestrians, सगळे हे येतले. That is the time the entire consciousness of the society will be awakened. However, the teething problems will be there. There is no doubt. So I would say the next 6 months are very crucial. How people accept this notification, how people respond to it, what is the public relations from the transport department and traffic police, very crucial. कितें आसा, फायन दिवपाक जाय ते बरें आसा, जे आमी अबेन्स जो टायम आसा तो टायम आमी बरे भाशेन वापरलो आणि कॉन्फिडन्स बिल्डिंग एक्सरसाइज आमी अवेअरनेस केलो आणि बिल्ड कॉन्फिडन्स. बिकॉज अल्टिमेटली कितें करपा फाटलो उद्देश कितें आहा की रस्त्याचेर कमीत कमी जीव वचचे किंवा वचची न्ही. दॅट इज अवर एंडेवर. तुम्ही म्हणतात की रादर देन फायन एज एन एंडेवर, सेफ्टी शुड बी द एंडेवर. रायट. लास्ट म्हाका एक गजाल सांगात, आणि हांवें मुद्दाम विचारता की सरकारूय खूब फावटी म्हणटाले की वी वील पुट अवर रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर इन ऑर्डर and then we will implement this act. तेन्ना ती वाक्य बी आयकतकीर म्हाका दिसतालें हो आनी कायदो केन्नाच इम्प्लिमेंट जावचो ना म्हण. मागीर आमी घालतले आमचे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चर जाग्यार, मागीर कायदो लायतले, तितले मेरेन आनी खंय तरी पोटोल तयार जातले. तुमकां दिसता दिस इज अ फेअर व्यू की आमचे रस्ते पयलीं सारके आसपा जाय, मागीर लोकांचेर काडून आमी ते सगळे घालया? पळय, रस्त्याचो प्रॉब्लेम, दिस इज लायक दॅट विशियस सर्कल. इट इज अ चिकन एंड एग सिट्युएशन. सी, म्हाका तरी दिसता रोड मेंटेनन्स इज अ रिअलिस्टिक इश्यू इन गोवा. हालींच आमी स्पीड ब्रेकर्स आनी पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंगाचो विशय घेतलेलो आसा, अबाउट पेंटिंग, सायनेजीस, ऑल दॅट. पॉयंट इज व्हेरी सिंपल that all this has been dealt at a central level. We are saying today every panchayat and every municipality has to start owning up for this infrastructure. It is the infrastructure of the local people. Why there is a pothole? There is a pothole because of no supervision, substandard work. As ya actan tupoy, there is action deterrent against the contractor. Very few people have seen the entire notification. Deterrent is there on everything. So
That is why I am positive to see that Then let even us not confine it to the fine. yes, and the pothole issue will get resolved Yeah. as more and more people start looking at the totality of this. Of this act and use it to get a better road Yes, infrastructure. yes, yes, yes. रोलंड बाब, थँक्स अ लॉट. तुम्ही स्टुडिओ भितर आयले आनी इतली माहिती दिली. लोकांक एकच गजाल सांगपाची आसा की राजकारणी जेन्ना म्हणटात आज की एक्ट अबेयन्साक दवरया, इलेक्शन आसा, मागीर पळोवया. सुरवातच ह्या नोटिफिकेशनाची अशी जाल्ली की सुरवात नोटिफिकेशन आयलां तातूंत भितर डेट आशिल्ली 17 एप्रील आनी ताचे उपरांत कोणाक तरी लक्षांत आयलें की अरे इलेक्शन आसा, इलेक्शन पोस्टपोनूय जाली, 23 तारखेक इलेक्शन, इलेक्शनाच्या उपरांत व्हरया म्हळ्यार आनी ती तारीख केली 1 मे. 1 मे करतकीर म्हाका दिसता परत बोवाळ जालो आमदारां मदीं आनी तशें ठरलें की अरे विधानसभा इलेक्शन आसा. सो त्या इलेक्शनाच्या तोंडार जर लोकांक आमी फायन मारपाक लागले लोक कितें म्हणटले. सो हातूंतल्यान 2 मुद्दे क्लियर आहात की जशें रोलंड बाबान सांगलें हो कायदो खूब बरो आसा आनी तो फक्त फायनी पुरतो मर्यादीत ना. फायन ही गजाल फोकसा भितर येता कारण ती सामान्यांतल्या सामान्य मनशाक लागता. पण त्याच बरोबर जर एका कॉन्ट्रॅक्टरान रस्तो सारको केलो ना, पॉटहोल्स पडले जाल्यार त्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर तशीच कितल्याशाच पटींनी फायन ह्या कायद्या भितर बरयल्या. जातूंतल्यान आमचे रोड इन्फ्रास्ट्रक्चरूय खूब सिरियसली तयार जावपाक शकता, जो सिरियसनेस आमकां सद्या इल्लोय दिसना. तिसरी गजाल जी आसा ती म्हळ्यार आमचे राजकारणी आमकां जनतेक खंयच्या नदरेंतल्यान पळयता ते. म्हळ्यार एक कायदो जो आमच्याच सेफ्टी खातीर तयार केला, आमच्या सेफ्टी खातीर इम्प्लिमेंट जाता, तो इम्प्लिमेंट करपा शिवाय पर्याय ना. ऑलरेडी डिले केला असो कायदो म्हळ्यार तो कायदो जर इम्प्लिमेंट केलो आनी आमकां जर फायन इल्ली चड पडली जाल्यार आमी मत घालची नात. म्हळ्यार आमी स्वताची कितें इमेज आमच्या राजकारण्यांच्या नदरेंत करून दवरल्या हेंय हातूंतल्यान लक्षांत येता की हे लोक अशे आमी की हांकां जर एक फायन हांच्याच बऱ्या खातीर जर एक चुकून फायन पडली हे मत मारची नात. सो आमचो जो हिशोब आसा आमी सदांच म्हणटात की इलेक्शनाक पयशांचो वापर इतलो कित्याक जाता कारण राजकारण्यांनी आमकां जोखलां. जेन्ना थंय पावता तेन्ना आमकां राज्याची पॉलिसी, रोड सेफ्टी, लार्जर पिक्चर, होलिस्टीक पॉयंट ऑफ व्यू असली कांय गजाली लागनात. आमी ती एक गजाल पळयता आनी वता आनी बटन दामतात. म्हणून आमी जे सदांच इशू काडटात की आमकां जोखतात आनी त्या प्रमाणे राजकारणी वागतात म्हणून ताचें इलेक्शनाच्या वर्सांतलें हें एक बेस्ट उदाहरण. आनी हाज्याकी बरी उदाहरण आसपाक शकना कारण आमचे सेफ्टी खातीर केल्ली गजाल ती अभियन्साक दवरतात कारण आमी मत मारची ना म्हणून. दीट इज द आयरनी ऑफ इट. हांव इतल्याचेर थांबता. रोलंड बाब, थँक्स अ लॉट. आयले इतली बरे तरेन आमकां म्हायती दिली. पळयत रावात प्रुडंट. नमस्कार.